Caris nove, civit nove, novis anvai, novio mauna, Jesu dida povit atmo, Jesu corta soglens nove, Jesu dida povit atmo, Jesu corta soglens nove, Wagnuk novi, novio tali, dormui novo, novi bukti, Jesu dita soli quodmo, Jesu corta soles nove, Jesu dita povit atmo, Jesu corta soles nove. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सोमया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचं मोग आणि पवित्र आत्म्यांचं एकूण तुमचे सवयी असो. तुमचे सवय असो. प्रितीच्या बाबा भयणांनो, आयज आमी नव्या वर्सांत भितर सरता. मारिया देवाची माता ही परब आयज आमची आख्खी पवित्र सभा समोर रमता आनी वर्साचे सुरवातेकूच तिका एक नमुनो आनी आस्कारीन कशी आमकां दिता. देवान केल्ल्या सगल्या देण्या पासत ताका वाखाणुया आनी आमचें जिवीत एक जिवें वाखाणणेचें गीत मारये भाशेन करूंक आदार मागुया. मिसाच्या बलिदानांत आमी भक्ती मनान वांटो घेवचे खातीर आमीचो सोक मूड ओळखून घेवन आमच्या गुन्यांवांचें देवा आनी एकामेका लागीं बोगसणे मागुया. देवाची काकलुती कुलो मारून सगळीं बरोबर म्हणया. हांव पातकी सोरपोतबेदार देवाक आनी तुमकां बाबा गोडीन म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोबोड अपराध. हे पासत भगवून सदांच वार बरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा गोडीन म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरपोतबेदार देव आमची काकलूत करून आमची पातकां बुकसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावो. Somia kakutko, somia kakutko, somia kakutko, somia kakutko, Krista kakutko. Krista kakutko, Krista kakutko, kakutko. Somia kakutko, somia kakutko. Somia kakutko, somia kakutko.
मुइमान देवा 온sorgi 아니 शांतीताच्या इसा संसारी sorvespora deva sorgiच्या राया sorpodveda deva बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या थोर वैभवापासो आम्ही तुका वाकांता सोम्या जेसू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाची शिडी तू संसाराचे पाप काटा आमची काकूत को तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे कित्याक पवित्रात्म्या सांगाती देवापाचे मोहिमेन जेजू ख्रिस्ता एकलोसो पवित्र एकलोसो ईश्वर एकलोसो परमेश्वर प्रार्थुया स्वर्गींच्या मोगाड बाबा आमच्या कुडाचे एके वस्तोरेक तिचे आंकवारपण सांबाळून तुझ्या पुताची आवय जावंक तुवें वेंचून काडली आनी तिका आमची आवय करून दिली तुवें आमकां फावो केल्लें येदे व्हडके आवयचें देणें ओळखून आमी समेस्त जेजूचे देखी प्रमाणे सदां तिका फावो तो मान आनी मोग दिवं आनी तेच देखीबंद मारयेच्या पावलांनी चलून जेजूचो खरो पाट लाव आमी करूंक पावूं आमच्या समया तुज्या पुता जेजू क्रिस्त अवदिशीं तो खरो देव तुजे सभेन पवित्र आत्मेचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणान आमीन लोकगणतीच्या पुस्तका वेलें वाचप सर्वेस्परान मोइसेसा कडेन उलोवन ताका म्हणलें आरोना आनी ताच्या पुता कडेन अशें उलय इस्रायलाच्या पुतां दुवांचेर आशिर्वाद घालूंक जाय असो तुमी तांकां म्हणटल्यात सर्वेस्पोर तुजेर आशिर्वाद घालूं आनी तुका सांबाळूं सर्वेस्पोर आपल्या मुखामळाचो पोरजोळ तुजेर घालूं आनी तुका प्रसन्न जावं सर्वेस्पोर आपलें मुखामळ तुका दाखोवं आनी तुका शांती दिवं ह्या पोरी इस्रायलाच्या पुतां धुवांचेर म्हजें नांव घेतलीं आनी हांव तांचेर आशिर्वाद घालतलो देवाचें उतर हें देवाचें व्हड उपकार देवाचें उतर आमच्या कानार सजवलां ताका आमचो जबाब ह्या पोरी गावून जातलो कृपा कर देवा तुजो आशीर्वाद आमचेर पडून दी कृपा कर देवा तुजो आशिर्वाद आमचेर पडून दी धुळोबायेन तुजें दर्शन आमकां फावो कर ह्या पोरी मनीस प्रितुमेर तुजे वाटो वळखतले तूं एकलोच सोडवणार म्हूण सगळ्या राष्ट्रांक कळटलें सगळीं गावया कृपा कर देवा तुजो आशीर्वाद
आमचेर पडून दी. राष्ट्रां मुरगटूं संतोसाचीं गितां गावूं, कित्याक तूं न्याय प्रमाणे जोडटी कोत्ताय, निती प्रमाणे कोत्ताय परजांची मनसुबी. पृथ्वेच्या राष्ट्रांचेर राजवट चलयताय. सगळीं गावुया. कृपा कोर देवा, कृपा कोर देवा, तुजो आशीर्वाद आमचेर पडून दी. राष्ट्रां तुका वाखाणू देवा, सगळीं राष्ट्रां तुका वाखाणू. देव आमकां आपलो आशिर्वाद दिवूं आनी सगळीं पृथूम ताच्या पांयां पडूं. सगळीं गावुया. कृपा कोर देवा, कृपा कोर देवा, तुजो आशीर्वाद आमचेर पडून दी. भाग्योन पावलून गालिस्कारांक बरयलेले चिटी वेल्लें वाचप. बाबा भयणीनो, निमणो लोकाल भरल्या उपरांत देवान आपल्या पुताक धाडून दिलो. तो एके उस्तोरेक जल्मलो. सुमुर्तिकाल जल्मलो आनी सुमुर्तिकाल आसतल्यांक सुटका दिवचे खातीर आनी आमकां देवाची आपणायलोलीं भुरगीं करचे खातीर तो आयलो. तुमी पूत धुवो म्हूण दाखोवंक आबा बापा असो उलो मारतलो. आपल्या पुताचो आत्मो देवान आमच्या काळजांनी धाडलो. देखून तूं ह्या फुडें गुलाम न्हय. देवान तुका पूत केला आनी पूत म्हणटच दायजीय केला. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. उद्गाराक सोनी उबी रावया. Zoe salves pora, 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 Zoe salves pora. Devaci utorai kotati, subagi anitaci koshi paltati subagi. Zoe salves pora, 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 Zoe salves pora. Sorbes por तुमचे सवे आसू. तुमचे सवे आसू. लुका पोरमोडे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. Moima tuka somya. आनी बेगीन बेगीन वच जाल्यार मारिया जुजे आनी खावणेंत दवरलेलो बाळूक गवड्यांक मेळ्ळी. बाळकाक पळोवन ताचे विशीं तांकां सांगलोलें ताचें सोत तांकां घुमून आयलें. आनी गवड्यांनी तांकां सांगली ती खबर आयकून सगळीं अजाप जालीं. आनी मारिया सगल्यो ह्यो वस्तू आपल्या काळजांत घडोवन सांबाळटाली. आनी आपणाक सांगलोलें तशेंच सगलें आयकल्या आनी पळयल्या उपरांत देवाची व्हडवीक आनी वाखाणणी करीत गवडी परत गेले. बाळकाची सनोत करूंक 8 दीस भरतूच तो आपल्या आवयच्या कुसव्यांत सुमोवच्या आदींच देवदूतान सांगलोलें तशें
जेजू म्हूण ताका नांव दवरलें. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान वाकाणी तुका क्रिस्ता. भावंभयणीनो, नव्या वर्साच्या उंबऱ्याचेर आमी आसा. लुआजी हास्किन्स हाणें एक कविता बरयल्ली आसा आनी ताचें नांव गॉड नोज, देव जाणा. हे कवितेंत तो अशें म्हणटा, वर्साच्या दारवंट्याशी कोण एक लवबो आसलो, ताचे लागीं हांवें मागलें, म्हज्या हातांत एक दिवो दी, म्हाका काडोखांत भायर सरोन दी आनी अनवळखी वाटेन म्हाका म्हजीं पावलां उखलून दी. आनी तेन्ना तो दार राखणो ताका म्हणटा, तुका दिव्याची गरज ना, काडोखांत भायर सर आनी तुजो हात देवाच्या हातांत घाल आनी तोच जावंक पावतलो तुका बऱ्यांतलो बरो उजवाड आनी सुरक्षीत वाट. बाबूबडीनो, देव जाणा, गॉड नोज, हीं उतरां आमकां दर एकल्याक बरवासो हाडटात. जेन्ना कसलोय आव्हान हाका आमी फुडो करता, समजुया कोण काजार जाता, ओगोडे व्हडली जुटी हातान घेता, ओगोडे मुश्कील धंदो हाका खांद मारता, ओगोडे गांव सोडून एका पोरक्या देसांत वेता, तेन्ना आपल्या आवयचो व बापायचो आशिर्वाद घेवंक आमच्या गोंयांत तरी ही एक बऱ्यांतली बरी संवय जावन आसा. आनी ह्या आशिर्वादा वांगडा भाव भयणीनो, आमी देवाचो सांगात घेता, देवाचें आसणें आमचे भितर घेता, बोरवाशान आमी भरता आनी फुडलें पावल आमी उखलता. आयज नवें वर्स आमी सुरू करता तेन्ना देव आपलो आशिर्वाद घेवन आमकां रावता. सर्वेस्पोर तुजेर आशिर्वाद घालूं आनी तुका सांबाळूं. सर्वेस्पोर आपल्या मुखामळाचो पोट जोड तुजेर घालूं आनी तुका शांती दिवं. सर्वेस्पोर आपले मुखामळ तुका दाखोवं आनी तुका शांतीन सांबाळूं. देवाची उतरां, आशिर्वादाची उतरां भाव भयणीनो आमकां खुशालकाय हाडटात, आमचो बरवासो चडयतात. आनी असलो आशिर्वाद घेवन ह्या नव्या वर्सांत आमी आमचें पावल फुडें काडटा तेन्ना फाटल्यान जर आमी नदर मारीत, आदल्या वर्साची आमकां याद येता. आमकां भिरांत दिसता, फुडें पावल मारतना काडोखांत आमी भितर सोदता अशें दिसता. फाटल्या आख्ख्या वर्सांत भाव भयणीनो एक व्हडांतली व्हडली वस्त पडजळटाली ती म्हळ्यार कोविड-19 ही पिडा आमकां भोंवतडो घालताली. हाका लागून भिरांत, आकांत, मरणां, दूख, पिडा, भूक, निराशीपण हें सगळें आमी अनुभवताले. बरोसभर आमच्या भारतांतूच कितलो मायग्रंट लोक संकटाक सांपडलो, हाल उपद्रे तांचे. आनी हे तरेन भाव भयणीनो आख्खो संवसारूच ह्या असल्या निराशीपणान बुडलेलो. दुसरे वाटेन आमी पळयताले आख्खें वर्सभर
संवसारांत आनी आमच्या देशांत तरी प्रोटेस्ट, मोर्चा, उठावडी, उचामोडाय, लोक आपले हक सोदता. अनितीचेर आनी फटिंगपणांचेर आड लोक नेटान झूज करतालो. आमच्या कुटुंबांनी भितर सरुया. कुटुंबान आमच्या ह्या वर्साक तरी निराशीपण भितर सरलें. आवय बापायन आपल्या भुरग्यांचें उदारपण कशें करचें हें चिंतप तांकां पावलें. भुरग्यांक शाळा ना, बेकारपण भितर सरलें. जेवणा खाणाक तूट येवंक लागली. हे तरेन कुटुंबांतूय बी वयर खाला जाली. पूण ह्या सगल्यांत भाव भयण बरवासो काबार जालो काय? सगलें सरलें काय? ना, बरवासो आसलो. कित्याक आमीच पडयलें. लोक उठलो. उदार मनाचीं मनशां फुडें सरलीं. उदारपणान दुसऱ्याक आदार दिवपाक, आपलो दुडू मोडपाक, आपलो वेळ दिवपाक, आपलो सांगात दिवपाक कितलो लोक, सोशल क्लब्स, एसोसिएशन्स, कितलीं तरणाटीं लोकांच्या आदाराक पावलीं. कितलो मायग्रंट लोक हांगा थंय शिंपडलेलो त्या लोकांक सालामती पावोवपाक कितल्या जाणांनी पोरशीं आपलो आदार केलो. हो बरवासो न्हय? दुबावीण. आमच्या घरांत पोत्तून भितर सरुया. आमच्या घरांत एकवट भितर सरलो. मागणे भितर सरले. आमच्या घरांत एकामेकाचो हुस्को, एकामेकाक सांगात दिवप, एकामेकाक वेळ दिवप, हें सगळं ही भावना भाव भयण भितर सरली. एकाच उतरान आमचें कुटुंब एकठांय येवंक लागलें. अशें जाल्यार बरवासो आसा तर, आमचे कुडीन जीव उरला तर आमी मरोंक ना. भाग्यून पावलू कोरिंतकारांक बरयल्ली चिठीन आमकां असो उगडास करून सांगता. तो म्हणटा सगळे तरेचे कश्ट आमी भोगता पूण आमी चेंपोन पडना. पिडा आमचेर येता पूण आमी ओसात पडना. गोंदोडाक आमी सांपडटा तरूय निराशी जायना. खाला पडटा तरूय मरना. कारण आमचे पोदवेन न्हय, आमचे वस्तूंक न्हय, हें बोड जो तर आमकां मेळ्ळां तें देवाचे वस्तूंक आनी देवाचे पोदवेन तें आमकां फावो जालां. आनी अशें गोमपाक हें भांडार मातयेच्या आयदनांनी आमी व्हरता. देर इज लायफ, देर इज होप म्हणटात. जंय जिवीत आसा थंय बरवासो आसा. देखून भाव भयणो, फाटल्या वर्साचेर नदर मारल्यार फुडल्या वर्सान भितर सरपाक भिरांत दिसता. अशें कोण एकलो मनीस एका पाद्री सरशी गेलो आनी ताणें ताका वर्साच्या शेवटाच्या दिसाक अशें म्हळें, आख्ख्या वर्सांत जें कितें पळय हांवें भोगलां तें पुरो म्हाका धर्म सोडून दिवपाक. आनी तेन्ना तो पाद्री ताका म्हणूंक लागलो, आख्ख्या वर्सांत जें पळय तुवें भोगलां तें पुरो तुका तुजो बाबाट सांबाळपाक. तेच भाशेन भाव भयणो, आख्ख्या वर्सांत जें कितें आमी अनुभवलां तें पुरो आमकां फुडल्या वर्सांत बरवाशान भितर सरपाक आनी काळजीदारपणान ह्या नव्या वर्साक फुडो करपाक. हे नव्या वर्सांत आमी भितर सरता आसतना भाव भयणो, इग्रोज माता आयच्या दिसाक भाग्यून आंकवार मारिया देवाची आवय ही परब करता. आनी भाग्यूंत आंकवार मारयेक आमकां आवय कशी नमुनो दवरता. भाग्यूंत आंकवार मारयेचेर नदर घालुया. आयचे शुभ वर्तमानान आमी आयकलां ते गवडी जेजूक पडोवंक येतात. थंयसर सायबीण माय ह्यो सगल्यो वस्तू बारीकसाणेन पडयता आनी ह्यो वस्तू ती मनान घडयता. गांठीक मारून हें देवाचें उतर ती सांबाळटा. एका गोठ्यांत
आनी एका वेगळ्याच जाग्यार देवाचो पूत जल्मला. फुडें कितें गाय सगळो काडूकच कसो भाग्युतांक वार मारीक गोडी दिसलो जायत. गोडया काडूकान तिका उजवाडाची गरज पडली जायत. तेन्ना तिणें देवाचो आवाज आयकलो जायत, तुका दिव्याची गरज ना, देवाच्या हातान तुजो हात घाल आनी ह्या अनवळखी वाटेन चलत राव. आनी अशें मारयेन केलें. तिणें होय म्हणें देवाच्या हातान हात घालून ती चलत रावली. भाग्युतांक वार मारिया भाव भयणीनो, आमकां दुरेकल्याक देख. तिजो तर देवाच्या हातान हात घालून जेजूच्या ह्या सोडवणीच्या वावरांत आपलो हात बोट घालचे खातीर आपूण आपलें पावल उखलता जाल्यार भाग्युंत आंकवार मारीच्या हातान हात घालून आमी ह्या नव्या वर्सांत भितर सरुया. हें नवें वर्स देवाचें देणें आमकां. जर तो देव आमच्या बागाक आसलो आनी देवान जर तर आमकां बोरवांसो दिल्लो जाल्यार तोच देव आमच्या बागाक ह्या नव्या वर्सांत जरूर आसतलो. देखून आमी देवाच्या उतराक जबाब दिला. तो जबाब ह्या वेळार, तो जबाब ह्या वर्सांत आनी तो जबाब सगळ्या आमच्या जिवितांत दिवंक आमी वावरुया. कृपा कर देवा, तुजो आशिर्वाद आमचेर पडून दी. सगट उबी रावया. सत्मानदान देवाक, सोरपोत बेदार बापाक, स्वर्गा आनी प्रथमीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या समियाक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबीं संभवलो, आंकवार मर्यादान जल्मलो, पोंच पिलाता काल ताणें कोश सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका आनीक पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसाक मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गाक चडलो, सोरपोत बेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय जावन जिव्यान मेल्ल्यांची मोनसुबी करूंक येतलो. सत्मानदाम पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकदार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. नव्या वर्साच्या पयल्या दिसाच्या बलिदानांत आमी वांटो घेतना आमचे हुस्के कोंती, आमचे दुबाव, आमच्या जिविताच्यो आडकोडी, आमचे प्रश्न मागण्यांतल्यान देवाक उक्ते करुया. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी आपल्या हातांत घातलोले पोरचेक दिसा दिसपट्टी मागण्याच्या जिविता वरवीं देवाक नमस्कार करूं आनी वाखाणणेची पोरजां घडोवन हाडूं पवित्र आत्म्याचो उजवाड आनी बळ दिमून बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बापा. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी दर एका नागरिकाक आपल्या अंतस्करना प्रमाणे देवाक बोजूंक सगळें सोंपेपण दिवंक आनी आमचो देश देवा आनी पेल्याच्या मोगान भरलेलो जावं पावूंक बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बापा. आमचे घोराबे दिनवासनेची मंदिरां जावन आवय बापूय भुरग्यां मदें उपकारी मन अदीक वाडोवंक आनी आख्खो घोराबो देवाच्या मोगाचो आनी कशे प्रमाणे चलतलो करूंक बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बापा. ही पेस्त पिडा बेगीन सोंपून आनी देवाचो आशिर्वाद दोतोर, नर्सी आनी भलायकी वावराडी हांचेर भरपूर पडो म्हूण आनी हें नवें वर्स आमकां सगल्यांक कृपेचें जावं म्हूण मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बापा. बोदयाड बापा, सगल्या आडकुडी वादोडां मदें तुवें आमकां राखलें आनी सांबाळलें. देखून फुडल्या वर्साक तूंच आमच्या सांगाता आसतलोय
आनी तुजी राखण आमचे वयर आसतली म्हणून पातयेवन तुजे मुखार घाल्ली आमची मागणी तूं आयकून घे. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. दानादोच्या वेळार आमी गायन गावया. गायनाचो अंक C35. Tuż denian favozalo, prituminam kadilo, Munciaccia vavrankelo, bitui tatu kaundo, wakani tu kabapa. Diam gajiva undo, wakani tu kabapa. Diam gajiva undo, tuż denian favozalo, dakwirin pidum dilo. Munciaccia vavrankelo, bitui tatu kasoro, wakani tu kabapa, diam ka amig pivo, wakani tu kabapa. Diam ka amig pivo. बाबा बोडीनं म्हजें तुमचें बलिदान सोरपोत बेदार देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांनी बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पयस शुभेच्छा दवाक सोर्वेस्पोर मानून घेवन. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, बरें तें सगळें तूं सुरू करताय आनी तूंच तें शेवटाक पावयताय. बागेवन देवा मातयेची दबाजीक परब आमी संतोशान समोर उमता. तुजे वरवीं तुवें सुरू केलां तें कुरपेचें काम तूंच शेवटाक पावय म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सोर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सोर्वेस्पोराताय उबारता. सोर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. Oi अशे आमी करून फावो. सर्वेस्परा पवित्र बाबा, तुज्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तूं अजापूत म्हूण ओळखून आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. बागेवन आंकवार मारीचो भक्तीन आमी आज उगडास करता आनी तिचें दिनवासीचें गीत गावून तुजी खणवाडाय आमी वाखाणटा. शेकांचे पृथ्वीचेर कितली व्हडती तुजी विस्मिता. सर्वकाळी मनशांताय कितली अप्रिमीत तुजी दयाळाय. तुजे ल्हानवीक चाकुरणीचेर काकलुतीन तुवें नदर घाली आनी असो सर्वंडार मनशा कुडाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो समी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो. ताचे उदिशीन देवदूतांचो दळबाळ संतोशान तुका वाखाणटा सरकार. तांचे वाखाणणेक आमचेय ताडे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 dolbarazzo, dolbarazzo, sovrasvuoto, sorgani संसार बोल्या तुझ्या वैभवान. ओ सोर्गी तुका जोय जोय. सोर्वेस्पोराची नावी येता ताका जोय. ओ सोर्गी
उत्सर्गी तुका जोय जोय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणांची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक बेच्या आदीन ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शेसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पोरी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शेसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हजे उगडासाक करात. वाडताचो गूट फोर गूट सोम्या जेजू आमी होंदो खाता आनी हे काळचेंतले पियेता. तितले बावटी तूं वैभवान येसो आमी तुजे मरण फोरगोता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी वजविताचो मुंडो आनी सडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले निकून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमचे पाप साहेबा, फिलीप नेरी आमच्या बिस्प साहेबा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणांचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागुटीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोट जोडीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरी देवाची माई सांगाती, तिच्या पोती बाग्यून जुजे, बाग्यून धर्मदूता, सांत जुजे वाज आनी सर्व काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू दय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सोरपोत वेदार बापाक सोरबंधन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन. जो देव आमच्या बागा आसलो तोच देव आमच्या सांगाताक ह्या नव्या वर्सांतूय आसतलो. असल्या बरमाशान बरोवन जेजून शिकयल्लें प्रार्थना म्हणटा आसतना बापाक आमच्या जिविता पासत आमी उलो मारुया. आमचे बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार सदा तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सरबंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान ओतरेकता. तर आमकां जेवदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राचोडकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल
आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनांच्या ससनांक आमेन. सोमयाची शांती सदां काल तुमची सवय आसूं. तुमचे सवे असो. एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शिडी संसाराचे पाप काटोले आमची काकूत गो आमची काकूत गो देवाची शिडी संसाराचे पाप काटोले आमची काकूत गो काकूत गो देवाची शिडी संसाराचे पाप काटोले आमका शांती दी आमका शांती दी. चाकून घेयात आनी पडयात ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती जेजूच्या जेवणांत वांटो घेता तितली आमी सुभागी. सोमया पण म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हजे जेजू भोव पवित्र साक्रामेंतांत तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस तुजो मोग हांव करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शिवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शिवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सरशिलो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. तो गोट उबी रावया. प्रार्थुया. जेजूच्या आनी आमच्या कोण वडे बापा जेजून आंकबार मर्यादावन घेतलेली कूड आनी रगत आमचें खाण आनी पिवण जाल्यान ह्या अमोलीक देण्या खातीर तशेंच ताची आंकबार मारीच्या आनी आमच्या जवण एकल्याची आवयच्या देण्या बसत खोतखोतीत काळजान आमी तुका दिनवासता. जेजूची आवयचे देखी प्रमाणें चलूंक सगळ्या आवयांक कृपा दी आनी जेजू परी आमी समेस्तांनी हे सर्गीचे मायेचें आनी आमच्या जवण एकल्याचे आवयचें काळीज संतोशान भरूंक आमकां आदार दी म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. मातसो बसया. भाव भयणीनो सगल्यांक तुमकां खुशाल बरी परब आमी आवडयता आनी संतोशान भरलेलें नवें वर्स तुमकां सगल्यांक मेळचें अशें आमचें आवडे आनी आमची मागणी. आमची शाबासकी ह्याच्या समोरमणी खातीर सगळे तरेचो वावर केला आनी सगळ्या भासांनी वावुरल्यांत तितलेय आमच्या भाव भयणांक जावं सेवा धर्मांत जावं गितां गायनांनी जावं इगोर्जेंतली भायली भितरली मांडावळ साक्रिस्तीची आल्ताराची आनी आदी. सगट उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे असो.
आशिर्वाद घेवंक आमच्यो तोकल्यो बागावया. देव सगल्या देण्याची जोर तुमकां आपले कुरपेन भरूं भरपूर आशिर्वाद दिवं आनी ह्या सगल्या वर्सान सर्व वायटांतली तुमकां सुरक्षीत सांबाळूं. आमेन. तोच देव तुमचो भावार्थ थीर करूं, तुमचो बोरमासो सुदारूं आनी शेवट पर्यंत तुमचीं काळजां सोंसणिकायेन वाडलेल्या प्रिती मोगान पेटोवं. आमेन. तोच देव तुमचीं कामां आनी सगळें तुमचें जिवीत शांतीन चलोवं, तुमच्या मागण्यांक सदां कान दिवं आनी सासणाच्या जिविताक तुमकां पावोवं. आमेन. आनी सोर पोतबेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार मी सपून घालवेतना आमी गायन गावया. गायनाचो अंक T21. Zogan amci adarintu, soglianam cado sabalo, besaungal gidur gorabiam, son costanti sodans niva, besaungal gidur gorabiam, son costanti niva. Beide Deus sai bini, ami tuci oskot burgi, gotai dige mae amka, tuja diran samar sora.